बुद्धिपणा दुःखमुदिता मोचनी ओके कारीस सारखे घालते सदा तुझ मुखार तुझे दररोज लिपून रावलेल्या देवा, उंड्या सोऱ्यान लिपलेल्या तुझे मुखार आमी आयल्या, साश्टांगी पडून तुका नमस्कार करूं. लिपून रावलेल्या देवा, ह्या उंड्या सोऱ्यान लिपलेल्या आमचे मुखार राजीर आसलेल्या सगळे विनम्र कारसान तुका आमचो नमस्कार करूंक आमी सायबा हांगासर दिमीर आसा. भक्तीपणान बाबार्थान तूं हाजीर आसाय, आमचे मुखार आसाय. तोच एकलोच पूत आमचे काळीज, आमचे मन, आमचे जिवीत तुजे मुखार दवरता आनी तुका सोम्या आमची मान बागोवन आमी सगळीं पोरनिपाट आनी नमस्कार करता. गायन करतले R4. Bapaच्या एकल्याच पुता स्वर्गीच्या बोलीस राजा स्वर्गांत देवून आयलोय संवसारांत माटो घालाय सगळीं नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता. मोगाचो तुका दिता. दुसरो वाट सुऱ्या सोऱ्या रस्त्यार बुकेचे सोने
नमस्कार पुण्याचे घेतले रूपे झालो तुझे आमचे नमस्कार तुका Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Our God, the God, Jesus. Jesus. Vakani Puta, Vakani Provita. Hallelujah, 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 hallelujah. Vakani Bapa, Vakani Puta, Vakani Provita. Argand Bashisu, Argand Bashisu, Argand Bashisu, Argand Provita. Argand Provita, Divastuka Bapa, Divastuka Puta, Divastuka Provita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Dinvastuka Baba, Dinvastuka Pavitratma, Dinvastuka Jesu, Dinvastuka Pavitratma, Dinvastuka Baba, Dinvastuka Putra, Dinvastuka. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Namaskar tuka kota mogamso tuka dita. Namaskar tuka kota mogamso स्वर्गात दान देऊन आयलोय बापाचो एकलोच पूत स्वर्गात दान आमचे खातीर बापाची भुरगीं करूंक बापाची पुतो धुवो करूंक तूं आयलोय सोम्या आमकां सगळ्यांक परतून बापाचो मोग अणभवूंक तूं आयलोय जसो हांव आनी बाप एक तशें तुमी म्हज्या सांगता म्हज्या बापा सोबे एक तुमी म्हजे सोबे रावतात जी कोण म्हजे सोबे रावतात ती सासनाक जिवीत जियेतली कसली बरवशाची उतरां कितें व्हरती आमकां ही जाणवाय तूं दिताय सुम्या बरवसो आमकां तूं फावो करताय दिनवास तुका दिता आसतना किरीत आमी ह्या वेळार आमच्या जिविता पासत आर्गां दिता किरीत भाशेन आमच्या पादवीकाराच्या जिविता खातीर तुवें ताका आमकां दिलोय देखून आमी तुका दिनवाशी आयच्या दिसाक आपल्या जल्माचो दीस समोर उमथाना ताकाच तुका भेटयता तुज्या मोड्यान बरे तरेन वावर करूंक आपले पोरचे खातीर वावुरता आसतना सृश्टी खातीर जायते वस्तू तो ह्या आमच्या गोंयच्या राज्या खातीरूय वावुरता ताचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता भलायकीन आपल्या जिवितान सदांच आपल्या आपोण्याक विस्वाशी रावंक ताका करपा दी अडचण्यो आडकुळ्यो वायट नदर
दुसरी हेर वायट उतरां वायट तिका ताचेर चलता आसतना उदीक आनी उदीक आपल्या जिवितांत ताणें गोठ रावूंक तुजो आदार हे वेळार मागता. Argan tuka Jesu, Argan tuka Jesu, Argan tuka Jesu Karzanta, Argan tuka Jesu, Argan tuka Jesu, Argan tuka Jesu Karzanta. आमी आमचे तोंड उगडून देवाक दिनवासुया. जावं आमच्या पादविकारा खातीर, जावं आमच्या जिविता खातीर, जावं सगळ्या बरेपणा खातीर जेजूक आमी कितें भाशेन महिमा आनी आर्गां दिवया. Today is the birthday of our beloved Patriarch. Bless him abundantly with more wisdom, your grace and health. He is our good shepherd. Bless him, Lord, to guide us, the flock, in the right path. Thank you, Jesus. I thank you for the gift of Father Borneas to us and to the whole of humanity. I thank you for his parents, for his brothers, sisters, for his extended family, that we have offered this Son to you, Lord Jesus, and to the whole of the Church. Thank you, Father Borneas, for all that you do for all of us, for all that you inspire us through your life. We lift you up to the Heavenly Father, that He may bless you abundantly with good health, lots of wisdom, understanding, and perseverance to live as a true witness of Jesus and to be an instrument in our lives. I thank you, Jesus. I love you, Jesus. Bless you, Jesus. मोगला जेजू आर्गान दिनवासता तुका आमच्या फादर बॉर्नेसाच्या आमच्या पादविकाराच्या जिविता खातीर खरीतपणी आर्गान दिनवास दिता तुका आमचे फिरगोजेन तुवें ताका भेटयलो देखून आर्गान दिनवास दिता ताच्या जिविता खातीर जेजू ताका भलायकेन आनी सगळे वाटेन राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. बरें जेजू आर्गान दिनवास तुका केन्ना न्हिदता खंय भोंवता ताचो हिशोबूच ना. ताका सगळे वाटेन ताच्या वावरान ताच्या चिंतनान आनी ताच्या सगळ्या बऱ्या वावराक तूंच ताका राख आनी सांबाळ म्हूण मागता.
Heavenly Father, I praise and thank you for this day for you have given us. Jesus, I praise and thank you for the gift of Father Balmex. He is our shepherd, Lord Jesus. He is taking care of all the sheep, Lord Jesus. I praise and thank you for his work what he is doing, Lord Jesus, tirelessly working, not only for our parish, but for the whole of Goa, Lord Jesus. Lord Jesus, whenever he breaks the word of God, Lord Jesus, the insights he gives us, it is so nice, Lord Jesus, to correct our life. I praise and thank you for his gift, Lord Jesus. Lord Jesus, send your angels and archangels to protect him wherever he goes, Lord Jesus. Whatever he does, Lord Jesus, but the good work he is doing for whole of Goa, Lord Jesus. I praise and thank you for the gift of Father Balmex, Lord Jesus. Jesus, bless him with good health, Lord Jesus. Fill him with your Holy Spirit. Fill him with your wisdom, Lord Jesus. And guide his footsteps, Lord Jesus, wherever he goes, and protect him in all his ways, Lord Jesus. I praise and thank you, Lord. I glorify your name, exalt your name, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Bless Father Balmex in a very special way today and always and abundantly. Thank you, Lord, for everything. Thank you, Jesus. Thank you, Father Balmex, for guiding us always. Continue to bless him with your fruits and gifts and charism of the Holy Spirit. जेजू अर्गान दिनवास दिता तुका आयच्या दिसा आमचा गोंयचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आपलो जल्माचो दीस मनयता ताका बरे भाशेन आमचें गोंय सांबाळूंक आनी राखूंक आनी बरे भाशेन गोंयचो सरकार चलोवंक ताका तूंच बरें मन आनी काळीज आनी कृपा आनी बोल आनी गोठाय दी म्हूण मागता.
all these will come from the eyes of your Father. Happy birthday celebrate with us. That's it, you are the one, with the Father of Sama. That is why we get that they do. That is the down to Shri Kakatana, to Kaka Sama. That is so many good stuff. I'm going to be the guy of
सोबीत सुंदर संवसारा पासत आनी आमचे सोबीत गोंयचे पासत आनी ह्या गोंयांत तुवें आमकां घालन दिलें एज अ सिटीजन ऑफ गोवा आमी कारणां आनी विकास दिता फादर बॉर्नेसा पासत जो बारी वावुरता आमचें हें सृश्टी सांबाळून हें गोंय सांबाळून आमच्यो नदयो रानां वनां सांबाळून मोगाला जेजू ताचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल ताचे पावलां सदांच बऱ्या मार्गाक तूं घाल आनी आमकां ताच्या शेळ्यांक बरें मार्गदर्शन ताच्या उतराच्या मोठे करून आमकां सगळ्यांक बरो चोलो तो पिताय करून आनी ताच्या माय पायच्या पासत आमी तुका आर्तां आनी विकास दिता जेजू तूं ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. सगळे आमी सगल्यो हात वयर घालून देवाक आर्गां दिवया दिनवासुया फादर बॉलमॅक्साचे पासर ताका राखान सांबाळून आमचे करचें सदां काल जें सांबाळ म्हणून सगळे हात वयर काडून आर्गां दिवया आर्गां तुका जेजू महिमा तुका जेजू हालेलुया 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 आर्गां तुका जेजू महिमा तुका जेजू दिनवास तुका जेजू वाकांडी तुका जेजू वंदनी मान तुका जेजू हालेलुया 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 जेजू Mucha caridad, mucha amor, mucha devoción, mi corazón, mi casotaya, mi canción. No más, no más, no más de amor y सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो काय जेजू कृपा देव आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयच्या ह्या मिसाचे भेटेन आनी येवकार तुमकां म्हज्या जल्माच्या दिसाचे सुमरमणीन देवाक आर्गां दिनवास दिवन आयज ही मिसाची भेट हांव भेटयतां म्हजेच पासत म्हज्या घोराब्या पासत आनी म्हजे परजे पासत म्हज्या राज्या पासत आनी म्हज्या देसा पासत खेरीत भाशेन देवाक दिनवासून ही भेट भेटयतां आनीक आमचेर सगल्यांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागता आयच्या दिसाचें दुसरें तेसां आमी भेटयता देवाक दिनवासून स्विझल झेवियर आपलो जल्माचो दीस मनयता देवान ताचेरूय भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया
आयज म्हजे बरोबर आनीक जायतीं जाणां आपलो जल्माचो दीस मनयता. फादर लुईस गोम्स आसा, फादर सिस्टर जोविता, तशेंच फ्रेडी, फ्रेया, फिडेलिस, तांचेरूय सगल्यांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगलीं जीं कोण आपलो लग्नाचो दीस मनयतात, जल्माचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवान आशिर्वाद घालूंक मागता. आयच्या दिसाक लॅनिन आनी आना फेर्नांडीस आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात आनी आनीकूय जायतीं जाणां आयच्या दिसाक लग्न जाल्लीं आसात, तांचे देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. आनी खेरीत भाशेन आमकां सगलीं देणी दिल्यांत त्या पासत देवाक दिनवासुया. आयज आमच्या राज्याचो मुखेल मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आपलो जल्माचो दीस मनयता. ताचेरूय देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक ताका फावो ती जाणवाय हें आमचें राज्य चलोवंक आनी आमचें गोंयचें राज्य सांबाळूंक. जें कितें लोकांक बरें पडटलें तें आमकां हाडूंक आनी जें कितें लोकांक बऱ्याक पडना तें ताणें समजून तें पयस करूंक खेरीत कृपा आनी जाणवाय ताका दी म्हूण ताचेय पासत मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावून देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाला बापा, आयज आमी सोगलीं कुशालकायेन हांगा एकठांय जाल्या आमच्या याज्ञिकाच्या जल्माच्या दिसा खातीर. आमी तुका आर्गां दिता फादर वॉल्मेक्साच्या देण्या पासत. ताचे शिकवणेंतल्यान ताणें आमकां जोण एकल्याक मोग दाखयलो. दोनया आमी तुजे लागीं मागता तूं ताका सोगल्या वायटा विघ्नांतलो राख आनी सांबाळ आनी कुडीन तशेंच ओत्मीक वाटेन ताका बरी भलायकी फावो कर आनी तुज्या मोळ्यांत हो वावर चलोवंक ताका आदार दी म्हूण ह्या मिसा भेटेन मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आसतना आमकां देवान जायत्यो जबाबदारी दिल्यात आनी त्यो जबाबदारी पाडूंक तो आमकां आदार करपा दीत रावता. तरी आसतना आमी वसोक म्हजी वसोकताय आयच्या दिसाक खेरीत भाशेन हांव देवाच्या हातान घालतां आनी देवाचे काकलुतीक तुमचे बरोबर उलो मारता. हांव पातकी सुरपदविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांगपार मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनवणी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. बो कोनवाळ्या बापा, म्हजें आनी म्हज्या भावा भयणीचे मागणें काकलुतीन आयक. दिसान दीस ओदीक जेजू सारको याज्ञीक हांव जावच्याक म्हजें काळीज पवित्र आत्म्याचे कृपेन भर. तुजे सोडवणेचे गूट फावो ते भोगतीन समोरंबूंक विस्वाशीपणान ते पवित्र सभेची चाकरी करूंक आनी सदांच तुज्या मोगाच्या एकवटान थीर रावूंक तोच पवित्र आत्मो सगळें म्हजें जिवीत चलोवंक. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेले वाचप. त्या दिसांनी देवाचें उतर शिपडटालें आनी वाडटालें. आपलें काम संपयतच बार्नाबास आनी सावलू जेरुजाल्याक तावन परतले आनी तांणी आपणा बरोबर मार्कू म्हणलेल्या जुआंवांक हाडलो. आंतियोकेचे पवी सोबेंत प्रवादी आनी शास्त्री आसले ते हे. बार्नाबास, काळो म्हणलेलो शिमाव, सिरेनाचो लुशियस,
हेरोद उपराजाच्या भुरगेपणाचो इश्ट मानायेन आनी सावलू. एका दिसा ते सर्वेस्पराक बसताले आनी उपास करताले. तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हणलें, हांवें तांकां आपयल्यात त्या केरीत कामा खातीर बार्नाबासाक आनी सावलूक कुशीन काडात. तेन्ना उपास आनी मागणी करून तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. हे भाशेन पवित्र आत्म्यान तांकां पाठयतच ते दोगूय सेलुसियेक गेले आनी थंय तावन तारवार बसून सिप्रस जुंव्याची वाट तांणी धरली. सालामिसाक पावतच ते देंवले आनी थंय तांणी जुदेवांच्या देवस्थानांनी देवाचें उतर परगटलें. देवाचें उतर आमचो जबाब जातलो, राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. परतून म्हणयात, राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सोणवणार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब, राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोशाची गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय परमणे जोडटी करताय. निती परमणे करताय परजांची म्हणसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब, राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जबाब, राष्ट्रा तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. उद्गार. जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून व्हडल्यान म्हळें, म्हजेर विस्वास ठेवता तो म्हजेरूच न्हय, बगोर म्हाका पाठयला ताचेर विस्वास ठेवता. आनी म्हाका पळयता तो म्हाका पाठयला ताका पळयता. हांव संवसारान उजवाड कसो आयलां, देखून म्हजेर विस्वास दवरता तो काळोखांत उरचो ना. कोणूय म्हजीं उतरां आयकल्यांत आसतना तीं पाडिना जाल्यार हांव ताचेर कास्तीचें फर्मोण मारिना, कित्याक संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक हांव येवंक ना, पूण संवसाराचें तारण करूंक आयलां. म्हाका लेखी ना आनी म्हजीं उतरां मानून घेना ताची मुनसुबी करतलो कोण एकलो आसा. जें उतर हांव उलयलां तेंच निमाण्या दिसा ताची मुनसुबी करतलें, कित्याक म्हजे चोस्तोंगी हांव उलोवंक ना, बगोर हांवें कितें सांगचें आनी कितें उलोवचें तें म्हाका पाठयलां त्या बापान म्हाका फरमायलां. आनी ताचो हुकूम
सासणाचें जिवीत म्हूण हांव जाणा. देखून हांव उलयतां जाल्यार जें बापान म्हाका सांगलां तितलेंच हांव उलयतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान प्रिच्या भाव भयणीनो, काय बरें शुभ वर्तमान आयचें. उजवाड. हांव संवसारान उजवाड कसो आयला आनी हो उजवाड देवाच्या उतरा वरवीं, म्हज्या उतरा वरवीं हांव हो उजवाड दितां हें जेजून सांगलां. आनी हें उतर जें जेजू दिता तें आपणाचेच वस्तूंगी न्हय, पूण जाणें म्हाका पाठयला म्हणजे बापान म्हाका पाठयला त्या बापा कडलें उतर तुमकां दिता. ज्या बापान स्वर्ग आनी संवसार रचला, तुका आनी म्हाका रचला. ज्या बापान आमकां पाठयल्या त्या संवसारान आपलें काम करूं. भाव भयणीनो, जायते फावटी हो प्रश्न म्हाका जायत्या जाणांनी विचारला. हिंदी भाशेन म्हणटलो जाल्यार कैसे कर लेते हो हे सब. हें सगळें कशें करता, कित्याक जाता, कशे तरेन जाता. भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान सावलू आनी बार्नबास, सावलू म्हणल्यार तो पावलू, आपलें मिसांव सुरू करतात. आनी तें सुरू करतात तेन्ना देवाचो आत्मो ताचे बरोबर आसा. आनी देखूनच सगळे सुवातेर वचून हें देवाचें राज ते परगडटले भियेनासतना. सगळे कडेन देवाचें राज परगटून तांकां नवें जिवीत दितले. कित्याक देवाचो आत्मो तांचे बरोबर आसा. पवित्र सभेची मागणी तांचे बरोबर आसली. जायते फावटी तांकां धरताले, बणकणीन घालताले, तांकां मारताले, पूण पवित्र सभेची मागणी तांचे बरोबर आसली. आनी ह्या पासत हो वावर तांणी थांबनासतना केलो. जेजू जरी तर उजवाड जाल्यार हो उजवाड तांणी आपल्या जिवितान घेतलेलो, तोच उजवाड तांणी दुसऱ्यांक दाखोवंक पावले. जेजू जरी तर ना, जेजूचो उजवाड ना जाल्यार कांयच ना. पूण जेजूचो उजवाड आसा जाल्यार कसल्याच काळोखाची भिरांत ना. ह्या पासत ह्या प्रश्नाक कैसे करले त्यो हे सब, हें कशें करता तूं, कित्याक जाता हें तुजे लागीं, जाल्यार फकत एकाच ह्या गितांतल्यान हांव तें सोंपयतलों. विदाउट हिम आय कॅन डू नथींग, विदाउट हिम I'd surely fail. Without him, I would be drifting like a ship without a sail. But with him, I can do all things, and with him, I cannot fail. And over the stormiest ocean, in perfect peace I sail. गायन घेऊया C26, पेज नंबर 39. C26.
म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या तुज्या नाटके पवित्र सुदेशा गांवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, तुज्या मानाक आमी भेटयता ती देणी स्विकार कर. ह्या बलिदानान तुजो पुतूच याज्ञीक आनी बोली ताचेर तुजी नदर घाल आनी ताच्या याज्ञीकपणान म्हाका वांटो दिलाय देखून ताचे सवें म्हाकाच भेटोवन हांवूय तुका मानता तसलो याज्ञीक आनी बोली जावंक निर्मी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग सोंपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचा सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या नांव वैभवान. मुसर्गीक तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांव यादतात जय. मुसर्गीक तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पर गोठुया. Jesu आमी उंडो खाता आनी एकाशीले पियेता. कितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोंडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनू शिवणपणांचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजी सगुतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें पोरचोरीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया करून आमी मागता. खेरीत भाशेन
आमच्या पदवीगराच्या आवय बापाय खातीर तांकां बरे भलायकेन राख आनी सांबाळ म्हूण आमी मागुया. आंकवार मरी देवाची माई सांगती तिचो पुती बागेवन सुसे बागेवन दवरता आनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवाचो आत्मो आमचे बराबर आसा. तो आमकां जिवो दवरता फुडें व्हरता आनी देव आमकां आपलो उजवाड दिता आनी ह्या उजवाडान आनी आपल्या उतरान आमकां राखता पोसता. दर दिसा की मिसाची भेट आमकां आमचें जिवीत जिवंक आनी तें फुडें व्हरूंक बळ आनी करपा दिता. दर दिसाक जेजू मुखार जेन्ना भोव पवित्र संस्कारान आमी मुखार बसून आमचें जिवीत ताका भेटयता फुडलो वावर करूंक तो आमकां आनीक बळ दिता. हें सगलें मनान दवरून आमी जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी. आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका. वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवडणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाचे संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कोर. देवाचे संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शिवंक येता. ती आमचेर झडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थुया. भाग्यवन बापा, सासणाच्या देवा, सुर्गीच्या उंड्यान तुवें म्हाका घोटाय दिली आनी नव्या कराराची काल्स म्हाका पिवंक दिवन म्हजें काळीज संतोशान भरलें. तुजी सेवा विस्वाशीपणान करूंक आनी सगळें म्हजें जिवीत मोगान आनी धिरान मनशाचे सोडवणे खातीर खर्चूंक हें सर्गीचें जेवण म्हाका सोकोत दिवं. सगळ्या म्हज्या भावा भयणी बरोबर हें प्रार्थन तुजे मुखार घालता, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बाबडीनो, आयज म्हज्या जल्माच्या दिसाक तुमी येवन म्हजे पासत मागलें. ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतलो, तशेंच भोव पवित्र संस्काराचे भोजवणेन वांटो घेतलो आनी म्हजे पासत आनी हेरांय पासत तुमी मागलें देखून तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर सगल्यांचेर मागता. म्हजे दिनवास सगल्यांक तुमकां कोणाचींच नांवां आनी घेयना, वेळ काडिना आनीक उगडास करता बर्थडे गिफ्टाचो. बर्थडे गिफ्ट दिवपाक विसरन नाकात. बर्थडे गिफ्टाची तुमकां इन्स्ट्रक्शन्स खबर आसात, जी पयलीं सांगलेली ताची वॅलिडिटी आजून पासून चालू आसा. म्हणटच कांयच वस्तू हाडून दिवच्यो न्हय, तशेंच तुमचे दुडूय हाडून दिवचे न्हय. ते कसल्याय बऱ्या कामाक तुमी दिवचे. आमच्या फिरगोजीन गूड सॅमॅरिटन फंड हो घडून हाडलेलो आसा आनी तातूंत आमकां जायत्या दुडवांची गरज आसा, जाचे वरवीं आमच्यान जायत्या जाणांक आदार करूंक जाता. ह्या वर्साक आमच्या फिरगोजींतल्या एका भुरग्याक आमी हो आदार केल्लो आसा गूड सॅमॅरिटन फंडांतलो. जाल्यार जांकां कोणाक गरज आसा तांकां दुडवांची गरज गूड सॅमॅरिटन फंडांतल्यान आमच्यान दिवपाक जाता. आयज म्हज्या जल्माच्या दिसाक तुमी गिफ्ट दिवपाक सोदतात तो तुमी त्या गूड सॅमॅरिटन फंडाक दीत जाल्यार एकदम बरें जातलें. आनी ह्या वर्साक एक स्पेशल गिफ्ट मागता तुमचे लागीं. आमचे गोंयचे पासत तुमी सगल्यांनी हात भार घालचो. म्हाका पडलेलें ना वो म्हाका कित्याक पडलां हें म्हज्या बड्डेयाचो गिफ्ट कसो म्हाका हांव मागता. तुमी सगल्यांनी म्हाका पडलां, म्हजें गोंयचें पडलां, म्हजें गोंय हांव राखून सांबाळून दवरतलीं हो तुमी भार घेवचो. ल्हान ल्हान बारीक बारीक जायत्यो पॉजिटीव वस्तू आमच्यान करूंक जाता. आमच्या पर्यावरणा पासत, आमच्या गांवचे पासत, सोशल सर्विसान हें सगळें करूंक आयच्या दिसाक जरी तर तुमच्या मदल्या जायत्या जाणांनी निर्णय घेतलो जाल्यार म्हाका बरें दिसतलें. तशेंच ह्या वर्साक 7 तारखेर मायाचे एलिसांवां आसात. कोणेंच आपलें मत चुकोवचें न्हय, होय एक गिफ्ट मागता तुमचे लागीं. कोणेंच आपलें मत मारपाचें चुकोवचें न्हय. सगल्यांनी आपलो हो कायदो पाळचो आनीक तेच बरोबर एकामेका लागीं उलोवन बरो मनीस आमकां दिल्लो आसा ताचेर नदर मारून ताकाच मत मारून आमकां उमेदवार वेंचून काडूंक सगल्यांनी भार घेवचो म्हूण मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सुर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शाश्वत आदाराचे मायेच्या नवेनाची मागणी. सगळीं शाश्वत आदाराचे माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एक आकृतीचे माये, चुरचुरे कोर मोचे. हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवंशा पातक्यांच्या. जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवंसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्या जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकृतीन हो विस्वास तुजे थंय. खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासावांची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणां तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो. हांव जाणां तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जोर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पात येवन पूण भियेतां पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागो ना जायत म्हूण आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो.
ओतोर वर्तता उपकार जो मागता तूं शिकताय. आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूं. अदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराची माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूज येसू. शाश्वत आदाराचे माये नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूज येसू. शाश्वत आदाराचे माये नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. उस्तऱ्या मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूज येसू. भाग्यवंती मारी आदार दी. अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजत कर वसूक काळजाच्या. माग करची पासत जा शरातीन देवाच्या म्हणयाऱ्यांची विनोद कर सगल्या देवाक भेटयलेल्या वस्तुऱ्यां पासत. फावो कर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणांचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिणी. ए सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारीक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवं. जिच्या अजापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजे सोडवणेचो. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सगल्या पिडेवंतां पासत खेरीत भाशेन ह्या वेळार मागुया. जाणें आपणा पासत मागूंक लायला तांचे पासत मागुया. आमच्या देशाच्या भलायके पासत मागुया. भोव करून आमचें सुविधान सांबाळूंक लोकशाय बरे भाशेन सांबाळूंक जें कितें आमकां वायटान घालता तें काडून उडय म्हूण सायबीण मांयचे मजतीन मागुया. आमचो आदार सोमियाच्या नांवार आसा. सोमिया म्हजे मागणे आय. सोमिया आसूं तुमचे सवे. प्रार्थना तुका सोमिया देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो कर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतवंत आदारान भाग्यून सदांच आंकवार मरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाचे कोतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादूसपण क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सोर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचें आनी पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवूं आनी सदां काल तोगूं. गायन घेऊया T21 पेज नंबर 213 T21. गायन जातकूच आमी इगोर्जेच्या फुडल्या दाराशी उबी रावतले. Sogadanci adaritu, sogagantamo samaro, nesabagevo goraba, sogostatis sodatsnipa,